आमकां एलायन्साक लागून आमी एक फाटी रावल्ले. कितू सरपंच येवन गेले, कितू MLA येवन गेले, हेजेर कितें एक्शन जायना. ते होगोत इलेक्शना टायमार येताय. लोकां कडेन सॉरी मागपाक सोदता. आज एकूय इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तेजेर एक्शन घेयना. अजून पर्यंत आमकां तो गो सिग्नल अजून पर्यंत मेळोंक ना. सो आमी 22 आमी इलेक्शन पिडे जाले. आमचे भुरगे ते ग्राउंडाचे काम कोताय आयज पासून. तो MLA गे काम, ते सरपंचागे काम, ते ZP गे काम अशें करून जायना. हांव विली सिल्वेरा, म्हाका वखदात एक तियात्रीस कसो. मोगाच्यानू जेन्ना RG पार्टीचे अध्यक्ष वो RG पार्टीचे मेंबर्स वो तांची टीम म्हजे फुड्यान आयली नुवें मतदारसंघात वो नुवें जिल्हा परिशद वाठारांत तूं उबो रावता काय म्हणून हांवें ताबडतोब तांकां होयकार दिलो. कित्याक एज ए गोंयकार हांवें जायते पयलां हे आमच्या गोंयचें वातावरण, गोंयचे जे कशे तरेन करप्शन तातूंत भितर सरलां आनी कितें कितें भानगड्यो जातात त्यो. पूण थोडो तो तरी बदलाव हाडपा खातीर हांव तांकां होयकार दिलो आनी हांव दिनवासता सगल्या RG सपोर्टर्स तेच परी RGचे टीम आसा तांणी म्हाका विचून काडलो देखून. आनी जे मतदार जे जिल्हा परिशद नुवें जिल्हा परिशद जे कितें वावर आसा जिल्हा लेवलार तो हांव करूंक वावुरतलो आनी जोरी तर तेज्या तो तितून पडना जाल्यार पासून एक नुवें जिल्हा परिशदाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह कसो हांव म्हजेच वस्तूंगी तो वावर दुसऱ्या फुड्यान मांडूंक प्रयत्न करतलो. आनी ते पासत म्हाका तुमचो नुवें कॉन्स्टिट्युएंसींतल्या लोकांचो तशेंच गोंयच्या लोकांचो म्हाका सपोर्ट जाय, तेंको जाय. आनीक RG पार्टीक म्हजो आदार दिवन हांव हो म्हजो वावर बरे भाशेन करतलो. सालसेडांतले 4 ZP मतदारसंघातले उमेदवारांची नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. एक म्हणजे जो आसा तो डेगली फेर्नांडीस जो वेलीन ZP कॉन्स्टिट्युएंसीन नॉमिनेट जाल्लो आसा, नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. दुसरें आसा ते राया मतदारसंघान आमचे आंतोनेता फेर्नांडीस हे पंच मेंबर आमचे लोटली गांवांतले आसा. ते लोटली गांव राय मतदारसंघान येता. सो तेणेन एक नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. तसोच तिसरो जो आसा तो कोलवा मतदारसंघान आमचो एंटनी रॉबर्ट्स हो कोलवा मतदारसंघान ताका नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. चवथो जो आसा तो आमचो सेबास्टियन विली सिल्वेरा हेका आमी नॉमिनेशन दिल्लें आसा. ते नुवें मतदारसंघात रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षान तांकां दिल्ली आसा. ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आयज ते 4 मतदारसंघान आपणाचे निवडणुकीक देंवपाचे आसा. आमी पळयता की रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष हो पॅन गोवा पक्ष आसा. गोंयभरांत रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्षाचे जे नेतृत्व आसा, जे ग्रासरूट काम केल्लें आसा ते पॅन गोवा आसा. खंय तुमी पळयता जावं ते पेडण्याचे ते काणकोण पर्यंत आमचो सगळे कडेन आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा. आनी रेव्होल्युशनरिजांचें काम जें आसा तें सगळे गोंयकारांक खबर आसा. आमी जो आमचो फुडलो जो प्रचार आसा हो आयच्या दिसाच्यान सालसेडान आमी कंटिन्युअस चालू दवरितले. आमकां एलायन्साक लागून आमी एक फाटी रावल्ले की कितें जातलें बट अजून पर्यंत आमकां तो गो सिग्नल अजून पर्यंत मेळोंक ना. सो ताका लागून आमी डिसिजन घेतलेलें आसा की कशें फुडें वचपाचें तें. कित्याक ऑलरेडी आमची जी लिस्ट आसा ती 26 कॅन्डिडेटाची लिस्ट आवट जाल्ली आसा. आनी आयज आनीक 2 कॅन्डिडेट जो नुवेचो कॅन्डिडेट आनी तशेंच आमचो आरांबोलचो कॅन्डिडेट तोवूय आवट जाल्लो आसा. सो ऑल टुगेदर आमचे 28 कॅन्डिडेट्स आवट केल्ले आसा. आनी हें सांगपाचें कारण एकूच आसा की रेव्होल्युशनरी गोन्स इज द लार्जस्ट रिजनल पॉलिटिकल पार्टी ऑफ गोवा. आनी आमचे कडेन तो दमखम आसा की आमी फुडें वचपाक शकता. आमी अशें बॅकफुटार खेळोंक शकना. आमी खूब बॅकफुटार रावले. आमकां टायम मेळोंक ना कॅम्पेन करपाक लागून. आतां जो टायम आसा हांव लोकां कडेन सॉरी मागपाक सोदता की आमकां त्या पद्दतीन जो कॅनवसींग करपाक जाय त्या पद्दतीन आमकां तो टायम मेळोंक ना. पण जाता तितल्या प्रमाणें आमचे जे कॅन्डिडेट्स आसा एक फ्रेश फेस, न्यू फेसीस, जे अनकरप्ट फेस आसा, जे सगळ्या गोंयकारांक जो आयडेंटिटी गोंयची राखपाक लागून भायर सरलेले एक आपलें विजन घेवन आयज कितलेशे जाण आपणाचो काम धंदो सोडून आपूण फुडें सरता. आनी तांकां एक उमेद आसा की गोंय कशें राखपाचें. आमचो विजन जो आसा तो गोंयचें अस्तित्व तें राखून दवरपाचो हो विजन घेवन आमी फुडें वयतले. आनी त्याच नेतृत्वान आमच्या 4 कॅन्डिडेटांनी आयज फॉर्मां भरलेलीं आसा. फुडें स्क्रुटिनी जातली आनी फुडें हेजे फुडें समज आनी कोण आमचे कॅन्डिडेट आसा तेंची आमी नॉमिनेशनां फायल करतले. आनी जे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जी ग्रासरूट लेवल आसा तो डेव्हलपमेंट जावं बिल्डींग करपाक लागून सगळ्यांचो हातभार लागतलो. हांव आमच्या प्रेसिडेंटाक बाब मनोज पराबाक
एक शाबासकी दिता, कित्याक ताणें आज गोंयभर हे लिडर क्रिएट केले देखून. तशेंच आमच्या बाबा MLA बाबा विरेश बोरकाराकूय ताणें हे हांत मारून हे रेवोल्युशन वयर काडलां आनी आज हे लिडर तयार जाल्ले. जेन्ना तुमी चोयलां आमगेलें फकत 12 जाणांचें लिस्ट आउट केल्लें, जेन्ना हे गेम खेळोंक लागले फाल्यां म्हणून, तेन्ना आमी आमचे दुसरे रेवोल्युशनरी रेडी केले, मिन्स आमचे कॅन्डिडेट रेडी केले आनी जूप करून आमकां ते रेवोल्युशनरी एक उतरांचेर आमकां चल या मुखार फुडें म्हणून अशें करून आमकां हें मेळ्ळां, तांचो जबाब मेळ्ळा. तेका लागून आयज आमी हे स्टेजीचेर पावले. आनी हांव काळजांतान दिनू आसता आमच्या मनोज परबाक, जेणें आमकां हे ग्राम सभाक वचोन कितें करपाचें आनी कसले विशय मांडपाचे हें आमकां सगल्यांक तेणें ट्रेनींग दिलां. आनी आयज सगळे आमचे रेवोल्युशनरी आज हे ग्राम सभाक वचोन प्रपोजल घालून आपले विशय मांडटात. आनी आज हें थोडें बरें उरलां तें गोंय तरी सांबाळूंक फुडें सरलें. कितें अशें करपाचें उरलां तुमगेले हेतून कॉन्स्टिट्युन्सीन तूं रावला त्या हेतून? आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायतें करपाचें उरलां. मेजर म्हळ्यार MDR रोड 41 वो 25 मिटर्स दाखयलेलो आहा. आयज सगळ्यांक खबर आहा हे, आनी हांव 4 वर्सां जालीं ग्राम सभाकूय घालीत आसा. तो डिनोटिफाय जावपा जाय म्हूण आज एकूय इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव तेजेर एक्शन घेयना. इवन MLA आहलो ते ग्राम सभाक जेन्ना हांवें हो इश्यू मांडलेलो तेन्ना आज पासून तेजेर कांय जायना. फकत आमकां म्हणटाय ते स्क्रॅप करपा जाय रिजनल प्लॅन 21, बट तो रस्तो डिनोटिफाय करपा जाय न्हू. 2009 सावन इश्यू चलता. कितू सरपंच येवन गेले, कितू MLA येवन गेले, हेजेर कितें एक्शन जायना. हेजेर तेमी भायर येवन लोकां मुखार काडूंक जाय. ते फकत इलेक्शना टायमार येताय, हे दुसरे कॅन्डिडेट आहाय ते. आतां आमी 22 आमी इलेक्शन पिड्ये जाले, बट आज हांव तेच आनी आमचे भुरगे ते ग्रावंडाचें काम कोताय आज पासून. सो हे भाशेन तेमी करपा जाय आसलोले, गोंय राखपा मुखार सरोंक जाय आसलोले. पूण इलेक्शन पिड्ये जाले ते घरा कोण निंताय आनी आतां भायर सोदले ते. जे MLA कडेन जावना पण जिल्हा परिशद हे मेंबरा कडेन हें जातलें अशें दिसता तुका? करून जाता, कित्याक जायना? एज अ नीज गोंयकार, एज अ गांवकार म्हणटरी करून जाता. गांवांत कितें करून जाता? तो MLA गे काम, ते सरपंचागे काम, ते ZP गे काम अशें करून जायना. जोण एकल्याक आपल्यागे काळजांतसून तें भायर सरोंक जायना. आपूण आपल्यागे गांवचे पासो तें काम कोतो म्हूण जाल्यार ही काम जाताय. हुंयचें काम सांगाय. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.